आता इतल्या जाणांची हांगासर उलोवपां जाली, आमी इतलो वेळ हांगासर रावले, कोणाकूय मनांत प्रश्न येता आतां फुडें कितें? ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे हांगासून आतां फुडें कितें? हांगासर आयज जी पळय सिंबॉलीक पळय आमी पळय हें केलां, कार्यावळ केल्या, ती आमचे कडेन अजुनूय रोमी लिपयेची तळमळ आसा, अजुनूय आमकां रोमी लिपी जाय हें दाखोवंक केलां. थोडोसो लोक आयज हांगासर दिसता, पूण हो लोक जावन आसा दे आर रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ ऑल जे पळय आमचे रोमी उलोवपी वापरपी लोक आसा तांचे ते प्रतिनिधी आसात. ग्लोबल कोंकणी फोरम हो फक्त एक गजाल जाणा जावपाक जाय, ग्लोबल कोंकणी फोरम हो फक्त कोंकणीचे रोमी लिपीक नीत जोडून घेवपाक घडूंक ना. कोंकणीचे रोमी लिपीक नीत जोडून घेवप ग्लोबल कोंकणी फोरमाचें पयलीं आनी वयलें काम आसा. म्हणटूच हे कामाक वेळ लागतलो, हे कामाक आमची तयारी चालू आसा, जागृताय चालू आसा आनी फुडें कसलीं पावलां मारूंक जाय ती आमी मागतले. आनी वांगडाच रोमी लिपीक तो जो वावर आसा, जो उदरगतीचो वावर आसा तो चालूच उरतलो. आयज आमी एक उलो मारलो आनी साबार जाणां हांगासर हाजीर जालीं. आयच्या दिसा हांगासर हे लोक आसा ते आमचे कोंकणी भाव आसा ते भयणी आसा ते तांकां हाडूंक आमकां साबार जाणांनी आदार सहकार दिलो. आमच्या मदीं आसा पिटर वास, आमच्या मदीं आसा मार्टा बाय, आमच्या मदीं आसा सिरील बाब आल्मेडा आनी सगल्यांनी आमकां मजत केली. आमचे आल्दोनासान ब्रुनो बाब आसा, आमचो मिनी नाराउज आसा, प्लस आमच्या पळय वावरपी समितीचे जे पळय वांगडी आसले ताणें हे लोकांक मोबायलायज करून आयज हांगासर हाडपाचो हांगासर प्रयत्न केलो. मार्शल बाब, फ्रांसीस बाब हांकां सगल्यांक हांव काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. ही आयज फकत सुरवात इतल्या लोकांची, पूण फुडाराक हाचे परस चड लोक आमकां जाय पडटलो. तो कसो हाडटले, कितें करतले आनी तें कशें जातलें तें आमी तुमकां फुडें सांगतले. पूण ते मेरेन आमी उगडास करूंक जाय. कोंकणीचे रोमी लिपीक नीत मेळोवपाक ग्लोबल कोंकणी फोरम आपणा परी फुडें वेतली. कितें फुडें वेतली आमी आजून चिंतून दवरलें आसा, ते वेळ येतूच आमी उक्तें करतले. आयज हांव खेरीत भाशेन दिनवासना एके खेरीत भाशेन आयचो हो जागो आमकां वापरूंक आमकां कलेक्टरान आपणाची परवानगी दिली, CCPन दिली, पुलिसांनी दिली. हांकां आमी काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. आमी काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या मदीं आमचे पत्रकार भाव आसा, भयणी आसा, तांणी आयची कार्यावळ लोकां मेरेन पावतली. त्या खातीर आमी तांकां हे तांच्या वेळा खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी खेरीत भाशेन तुमी सगोट हांगासर जी जमल्यात आमच्या एका वल्याक तांकां सगल्यांक आमी काळजांत तान ग्लोबल कोंकणी फोरमाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही आयची कार्यावळ सोंपयतना हांगासर एक नारो हांगासर आमच्या ग्लोबल कोंकणी फोरमाची आमचे आपलोन बाय तिजोरी हाच्या फुडार काणपळा हो नारो आतां आमी गाजयतली.